पात्र एकशें वीस शांतीच्या मनशाचे मागणी म्हज्या आकांताच्या वेळार हांव सर्वेश्वराक उलो मारता आनी तो म्हाका जाप दिता. फटकिऱ्या वटांच्या घातकी जिबेच्या मनशाच्या तोंडांतलो म्हाका निवार सर्वेश्वरा. घातकी जिबे तो तुका परतून कितें फारीक करतलो जाणवय. बारीक धोमसाचे झुजाऱ्यांचे भाले आनी खतखतीत जळतले कुळशे. कोटा म्हजे मेशकांत हांव परदेशी. केदारच्या तोंबुनी जालें म्हजें बिडार. शांतीचो कांयच मोग ना. तसल्या लोकां मदें जिवन म्हाका सारकेंच पुरो जालें. म्हाका जाय शांती पूण उलोवंक तोंडूच उगडीन जाल्यार तांकां जाय झूज. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.